ऑर्गॅनिक फार्मिंग आयज भोव गरजेचे. कलंगूटचा आमदार मायकल लोबोची घरकान आणि शिवोलीची आमदार डिलायला लोबन म्हटला. नव्या शैक्षणिक धोरणात हा विषय सक्तीचो करचो अशेंय तिने विधानसभेत मागले. आमी हे ऑर्गॅनिक फार्मिंग म्हणटा ते स्पीकर सर प्रमोट करपाचे अत्यंत गरज आहा. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट or else the number of diseases, the number of sicknesses, especially people dying by cancer is on rise. And why this is happening? Because we are eating everything, vegetable, fruits, everything which is laced with pesticides and chemicals. So department आमच्या most experienced minister kode ha. It is you are what you eat. You are what you eat. This is the baseline. So आमी खातात तेच सगळे pesticides आणि chemicals खाता जाल्यार end result will be only diseases and sicknesses what we are going to face in future. So organic farming, back to what our ancestors, how our ancestors did farming, हेजेर भार दिवपाचो गरज आहा. एंड आतां सांगला ते प्रमाणे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या. सो दिस इज द रायट टायम आर यूथ हॅज टू बी आमच्या इस्कॉलांनी हो एक सब्जेक्टूच घालपाचो गरज आहा. एंड इट इज नॉट जस्ट द थियरी, द प्रॅक्टिकल पार्ट ऑफ इट. नाजाल्यार आतां आमी आहा ती शेतां लायतात, आमच्या फुडाराक आमची भुरगीं कशी शेतांनी देंवतली. हाव वी वील प्रिजर्व टू कल्टिवेट, आय मीन हाव वी वील मेक आवर किड्स गो इन टू फार्मिंग. सो हें जेन्ना आमी चिंतात तेन्ना हे न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आतां येयल्ली आहा ती हितून हें आमचें एग्रीकल्चर सब्जेक्ट कंपल्सरी करून घालून तांकां आमच्या युथाक हो शेती करपाचो मोग दिवपाचो गरज आहा. एंड स्पेशली नॉट जस्ट एज आय से थियरी पार्ट ऑफ इट, प्रॅक्टिकल तांकां ती शेतांनी व्हरोन तांकां दाखोवपाचो गरज आहा. एंड स्पेशली वॉट इज द प्रॉफीट आउट, नाजाल्यार ते म्हणटात शेतानूच वचोन पयशे कितको हे करूंक जातात. हाव यू कॅन मेक गूड प्रॉफीट आउट ऑफ फार्मिंग, दॅट हॅज टू बी स्ट्रेस्ड अपॉन. स्पेशली फिशी कल्चर, नाजाल्यार आमचे ग्रोईंग ऑफ फ्लावर्स एंड मेकिंग गूड प्रॉफीट आउट ऑफ इट, ते सगळे मार्केटिंग, फ्लॉरिकल्चर. येस, सो हेजे very very important to see that this is organic farming is stress upon. GOA365 खातीर विन्सन रोजारियो, संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.